100 वर्सां फाटीं 16 डिसेंबराची फादर पीटर वेरहेलन गॉक जर्मनी ह्या गांवांत जल्मलो. एक सिग्नलिस्ट कसो ताणें आपलें भौशीक कार्य जर्मनी आर्मीक दादलो नर्स म्हूण ताणें वावर केलो आनी रशिया त्या वाठारांत ताका पाठयलो. ते उपरांत ताका दुसऱ्या महाझुजांत झुजारी बंदूक प्रिझनर ऑफ वॉर ताका व्हेलो. दुसऱ्या जाग्यार ताका व्हेलो. पूण देवाच्या आदारान तो सुटोन एक सिग्नलिस्ट जावन ताणें पाद्रीपणाचें आकारणेचें शिकोवप पुरें केलें आनी 1949 वर्साक यात्रेक जालो. आनी उपरांत ताणें भारताचे भुंयेर पांय दवरलो इंडोर वाठारांत. एसपीडीच्या सिग्नरींनी ताणें रेक्टर म्हणून वावर केला. पयले सुवातेर माहू मध्य प्रदेश, त्या उपरांत केरला सिग्नरींत काडुतुर्ती, त्या उपरांत मँगलोर ताणें सिग्नर स्थापली सेंट पीटर्स अपॉस्टोलिक स्कूल. त्या उपरांत राय ईस्ट सिग्नर एसपीडी सेमिनरी वो सेंट फ्रांसिस झेवियर आश्रम ताणें स्थापलें. आनी त्या उपरांत तो तामिळनाडू रेक्टर कसो गेलो. तामिळनाडू सेंट चार्ल्स सेमिनरी ट्रिची ह्या 5 जाग्यांनी ताणें वावर केलो. त्या मध्ये सुमार 6 वर्सां तो पाद्रीकार आसलो मुंबय सेंट टेरेसा चर्च बँड्रा हांगासर. अशी ताणें वेगवेगळे तरेन आपले मुणियारपण चलयलें. हॅलो, आयज आमी मोग खुशाल ताची 100 वर्सां संभ्रमप आनी आमी सगळीं वेगवेगळे गांवची भोग करून रायची हांगासर जमल्यात. कित्याक फादर पिटराक हांगासर पुरलेलो आसा, ताची समाधी हांगासर आसा. म्हणटच हांव मागतां आमच्या रायच्या पाद्रीकारा लागीं फादर कॉन्सेसान डी सिल्वा तांणी येवन हे वरोस आख्या सुब्रमण्यचें वरोस उत्सवाचें वरोस ताची उक्तावणी करची. Munciamolo, votia devani vololo, vidur sotaya di kamso, no man de munyalia, muy va votia deva, no man de munyalia, muy va votia deva. Am Shimukar, am Shanava Deva Mukar, Ubora Shaksoda Stoya, no man de Munyaria, Muy Mavotia Deva, no man de Munyaria, Muy Mavotia Deva. No man de munyaria, muy ma votia deva. Muncia modlo, votia deva ni modlo, vitor sotaya ni kamso. No man de munyaria, muy ma votia deva. No man de munyaria, muy ma votia deva.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमियाची येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबेही आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या महाधर्म प्रांतान ह्या वर्साचो गवळीक विशय आसा, तुमी म्हजे गोवाय. एक मनीस ह्या संवसारांत येता आनी आपलो छाप दवरून वेता. अशे थोडेच मनीस आसतात जे आपले घरदार सोडून दुसऱ्याचे सेवेक पावतात. तातूंतलो एक जावन आसा पाद्री पीटर वेरहेलन. डिसेंबराचे 16वेर 1920 वर्साक जर्मनी देशांत जल्मल्ल्या पाद्री पीटर हाणें एसवीडी मिशोनार म्हूण गोंयांत पावल दवरलें. हांगा आसलोल्या एसवीडी सिमनारींत ताणें देवीक वावराचें बी रोयलें. पाद्री जातोल्या भुरग्यांची आकारणी केली, झाडां किरलायलीं, फुलां फुलोयलीं आनी फळां पिकोयलीं. जेजूचो लागशिल्लो पाडलादार जावन ताणें जेजूक गोवायकी दिली. आयज ताच्या फोंडा भोंवतणी मिसा बलिदानांतल्यान देवाक दिनवासूंक आमी एकठांवल्या. मागण्याचें आनी वावराचें जिवीत ताणें सारलें. देवाच्या उतराची ऊब आनी उर्बा ताणें आमकां दिली. ताचे विनोदतेंतल्यान देवान आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी एसवीडी सेमिनारीचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागतना शिताबेन ह्या मिसा भेटेंत भाग घेवया. प्रितीच्या भयणी भगिनो, इंच चिंतना मनान दवरून फादर पिटराचें जिवीत आमी थोड्या उतरांनी नियाळ केला. देवानूच ताका विंचून काडून देवाचे मोहिमेक तो वावुरलो. देवाक गोवाय तो जालो. ह्या वर्साचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकांय जेजू उलो करता. जाल्यार फादर पिटर हाची देखीन आमी जेजूच्या पावलांनी चलून ताका गोवाय दिवंक आमकां कुर्बानी बोड ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी सबार पावटी कुडीक उतरांनी आनी कोर्नीन जेजू गोवाय दिवंक आमी पावूंक ना. दूख आमी धरून ह्या वेळार खालतिकायेन बापाच्या उल्याक, बापाच्या बोगसण्याक उलो करुया. हांव पातकी सोर पुदविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरणे बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बहुड अपराध. हे बसोत बागेवून सदांच सांगवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Somia kabut go, Somia kabut go, Somia kabut go, Somia
kapluto, somia, somia kapluto. प्रार्थूया. प्रीतीवंत बापा, तुझ्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां ओकोत मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. ह्या दिसांनी ताच्या येण्याची तयारी करतना ताका उदीक आमी ओळखूंक, अनुभवूंक आनी ताच्याच पावलांनी आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवन ताका गोवाय दिवंक आमी पावूं. हें आमी मागतां आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. म्हजे भायर कांयच ना, हांव सवरेस्पोर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोसतां आनी काळोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपोद्दे निमिरतां. हांवूच तो हें सगळें करता तो. मोलबावोर दवो ओरी जैतिवंतांक देंवय. पावस ओरी कुरपतलो तो देंवून ये. उक्ती जमीन जमीन आनी उपजून आमकां सोडवून धाड. प्रमाणीकपण फुलून येवं. हांव सवरेस्पोर हें सगळें रचून हाडटां. हय, अशें म्हणटा सवरेस्पोर मोलबाचो रचणार. ताणेंच पिर्तूम रचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका घडमळून न्हय पूण राखूंक जाता तसली सुवात कशी रचून ती रायल्या. हांव सवरेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवणदार म्हजे भायर आनी कोणूच ना. पिर्तुमेचे सगळ्या सिमानो म्हजेशी पोतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव सवरेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजेच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतलें भायर सोदता तितलें सोद फाटीं घेवूंक जायना तसलें उतर. म्हजे मुखार सगळ्यो दिम्यो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हूण फकत सवरेस्परा थावन येता जैत आनी बोल. ताचे रागार जालोली ती सगळीं लोजेन बरोवन पडटलीं. इस्रायलाची सगळीं संतोश सवरेस्परा वरवीं जैतिवंत आनी ममिवंत जातली. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. आणि ताची मोहिमा आमच्या देशान पोचतली. सोबाक तुझी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आणि तुवें आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वासी कोण एकामेकाक भेटतात.
आनी शांती एकामेकाक मेळीं घेतात विश्वासी कोण भुमींतले उपसतले आनी स्वर्गांत हांव आमचेर देंवतलो निधीचो मुसवाड स्वभाव तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्परापुणूच आमकां सुवाकी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाड नीत सोडून येतली ताची मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती स्वभाव तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, zoe, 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 zoe. Sorvespora, zoe, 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 zoe. Sorvespora, zoe, zoe. Zoe, zoe, sorvespora, zoe, zoe. शुभ वर्तमान पुरगुटणारा व्हडल्या ताळ्यान कुशालकायेचे उल्हास सोड. पळे सर्वेस्पोर देव पदवेन येता. Zoe, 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 zoe. Sorvespora, zoe, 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 zoe. Sorvespora, zoe, zoe. Zoe, zoe, sorvespora, zoe, zoe. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू माते वापरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तेदना इकराशीस गालिल्याक गेले जेजून आपणाक मेळूंक सांगलोल्या दोंगरार ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले तरी तांतले थोडे दुबावले जेजून फुडें सरून तांकां म्हणलें स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला म्हणटच वचून सगल्या राष्ट्रांक म्हजे शिस करात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात आनी जाणो जायात सदांच वय काळ युगांचे सोंपाडणे पुऱ्यान हांव तुमच्या सांगाता आसां. क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या बाबा भयणीनो तुम्ही म्हजे गोवाय यू आर माय विटनेसीस जेजून आपल्या आपोसलांक
आख्ख्या संवसाराक वचून आपले गोवाय जावंक पाठयले आनी आपोसलां उपरांत साबार मनशांक जेजून हे आपोवणें दिलें आनी वेगवेगळ्या देशांनी पाठयले. तांणी वचून जेजूचें राज परगटलें. आपल्या जिविताचे देखीन आनी आपल्या उतरांत तांणी जेजूक परगट केलो. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आज तूं आनी हांव क्रिस्तांव. कित्याक आमच्या पुर्वजांक देवाचें उतर परगटूंक पयशिल्ल्या देशांतले जेजूचे गोवाय आमच्या गोंयांत पावले आनी जेजूची बरी खबर आमच्या पुर्वजांक दिल्ली. ती पुर्वजांनी आमकां एक व्हडलें दायज गिरेस्तकाय कशी दवरल्या आनी आयज मेरेन आमच्या गोंयांत इतलो क्रिस्तांव लोक आसा जाल्यार हें जावन आसा कार्य मिसांव जें त्या काळार आयलोल्या मिशनरांनी परगट केलोलें तें. वेगवेगळे देशांतले मिशनार आमच्या भारतांत आमचे गोंयांत येयत रावले. आज जल्माचो 100 जल्माचो दीस आमी समरमताव ह्या जाग्यार येवन हे जाग्यार जें बी रोयलोलें तें किल्लून वाडोवन आज साबार जाग्यांनी देवाचें उतर हे सेमिनारीन शिकलेले तरणाटे जाणटे जाल्यात थोडे तांणी उतर परगटलें. बरी देख तांणी दवरली. आनी कोणाक लागून? ह्या मनशाक लागून. पीटर वेरहालन ताचे उतराक लागून आनी ताचे जिविताचे चालीक लागून. हांव वळखतां ते प्रमाणे फादर पिटराक थोडेच ताचे गूण आमी नियाळुया, कित्याक आमकांय आमच्याय जिविताक ते उपकारतात. तर ताच्या जिवितांतली आमी देख घेवंक, कित्याक तो जालो जेजूचो गोवाय आमकां जे ताका वळखताले तांकां. आनी भोव करून हे सेमिनारींत शिकून पाद्री जालोले आनी पाद्री जायनासतना घोडे दुसरे कामाक ते गेल्यात. तांकां फादर पिटर जालो एक जेजूचो गोवाय. एक सादो मनीस. He could live with the minimum. आतांच्या काळार आमकां हें जाय तें जाय, ह्यो वस्तू जाय, हें पावना तें पावना. We have craze for things of this world. आस आसा आमकां चड ह्या संवसाराच्या वस्तूंची. पण हो मनीस फादर पिटर ताका संवसाराच्या वस्तूंची आशा आसूंक ना. सादें ताचें न्हेसप. आनी हांव जाणा ते प्रमाणे तो पिंजले लिबुऱ्यान बानयाना घालतालो आनी ताका दुसरे पाद्रींनी ह्या घराचे सांगचें पडटालें, फादर तुका दुसरे बानयानाची गरज आसा. आनी तो हाडना देखून दुसरे पाद्रींनी पुऱ्यान ताका बानयाना हाडून दिली, कित्याक तो पिंजलोली घालता देखून. ताका बरें बरें न्हेसूंक जाय अशें नासलें. सादें आंग कूड धांपूंक जाय, निवळ आंगाक आसूंक जाय, इतलेंच ताका पुरो. जेवणाच्या मेजार एक दीस हांव पावलो
आंब्यांचो काळ तो आनी आंबे थंय खाताना हांवें पळयले कुसलोले आंबे आसले मेजार इल्लोसो कुडको बरो उरलोलो आनी हांव आनी तूं जाल्यार हो आंबो कुसला म्हूण आमी भायर उडयताले आसल्या कितले आंबे आहात बरे पूण हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयले फादर पिटरान कुसलोलो आंबो काडला आनी जो बरो कुडको उरला तो कातरून आपूण खातालो बरे आंबे आसले खावपाक पूण बरे न्हय कुसलोलो आंबो पर्यान तो खातालो पिड्यार करूंक जायना जेवण पिड्यार करूंक जायना आयज आमची भुरगीं आनी आमी कितलें जेवण पिड्यार कोत्ता वेस्ट कोत्ता एक दीस ताणेंच फादर पिटरान म्हाका सांगलें कित्याक ही हॅड टेरिबल एक्सपिरियन्सीस ड्युरींग द वर्ल्ड वॉर सेकंड संवसाराचें दुसरें विश्व झूज चलतालें तेन्ना तातूंत ताणें वांटो घेतलो ताकाय ते झुजांत एके भाशेन झुजचें पडलें ते झुजांत तो प्रिजनर जालो बणकोणीन ताका घातलो ताणें म्हाका अशें सांगलें एक दीस जर्मनाक बरे बरे ग्रॅम्स आसात ते चोणे ते खंय घोड्यांक घालताले मनशांक जेवण खाण मेळनासलें आनी लोक कितें करतालो खंय लोक बालदी घेवन घोडो शेण करी पर्यंत रावताली बालदी घेवन घोडो शेण कोत्ता ते बालदेन दोत्तालो लोक आनीक मागीर उदक घालून ते उदकान फिरयतालो आनी ते शेणांत चोणे उरल्यात घोड्यांनी खावन ते चोणे खंय लोक खातालो असलो अनुभव एक्सपिरियन्स जेवण खाणांचे आलावालांचो एक्सपिरियन्स फादर पिटरान पडयल्लो आनी म्हाकाच ताणेंच म्हाका सांगलें असले हळवळे ताणें भोगले म्हणटच तो जाणा आसलो जेवणाचो वालोर कितें जेवण पिड्यार करूंक जायना वेस्ट करूंक जायना आज आमकां हें जेवण ना तें आहा तें हायना भुरगे हें हायना तें मेळटा तें नाका तें हायनाका हें दुसरें आहा कितलें जेवण वेस्ट करतात पूण आमकां जेवणाक मोल दिवंक जाय वालोर दिवंक जाय ही गोवाय फादर पिटरान दवरून गेला ताचे इतलो तो कामान बुडलोलो आमच्यांनी प्रॅक्टिकली म्हणून ही वॉज अ वर्कहॉलिक कामाचें म्हत्व हार्ड वर्क हो एग्जाम्पल ही देख ताणें आमकां दवरल्या रेस्ट घेवपाचो रेस्ट घेतालो पूण दीस रात हात पांय जोडून तो वावर करतालो ह्या सिमनारीच्या सरभोंवतीच्या भाटांत आतांच मोटरसायकल स्टार्ट मारली गेलो दूद विकूंक आतांच आनी कितें जीव ताणें जोरोयला प्रॅक्टिकली जोरोयला हें गोर वयर काडपाक आनी हो जागो ओदीक बरो करपाक ताणें आपलो जीव काबार केला हार्ड वर्क दुसरी गोवायत आमकां ताची आमी वावराचे मोगाची जावंक जाय वावराचो मोग टायम गरजे भायर वेळ इबाडी नासतना जाता तितलें बरें करूंक वावरूंक फादर पिटर आमकां शिकोवन गेला इतलो बिजी इतलें काम करता पूण मागण्याच्या वेळार मागण्यांक तो आसा अ मॅन ऑफ प्रेयर वावरान बुडलेलो मनीस पूण मागण्याच्या वेळार मागणें करपी मागण्यांक मोल दिलें ताणें आनी मागण्यांचो वालोर आमकां ताणें शिकयला म्हणटच प्रितीच्या बाबा म्हणिनो जायते गुण ताका आसात पूण आज ताच्या जिविताक जल्मल्यार 100 वर्सां भरतात तेन्ना हें आमी शिकुया सिंप्लिसिटी ऑफ लायफ सादें जिवीत दुबळेपणाचें जिवीत जेवणाक वेस्ट करिनासतना जेवण सांबाळूंक कामाचो मोग आनी मागण्यांचो मोग
हेच तर ताची देख हांतली आमी शिकल्यार आमकांय आमच्यान म्हणूंक जाता आमी ताचे कडून ते शिकून वी ऑल्सो कॅन बिकम विटनेसीस. जेजूचे गोवाय ताणें जेजूची गोवाय दिल्या तर ताणें पेटयलोली वात आमच्या जिवितांत पेटोवन दी आनी जो उजो जेजूचो ताणें हांगा पेटयलो आनी इंडियेच्या साबार जाग्यांनी तो वावूर लातून पेटयलो तो उजो जेजूचो उजो जिवो आसूं दी आनी संवसार सोंपो पर्यंत तुजे आनी मुजे उदेशी पेटोत वचूं दी. देवाच्या उतरांतल्यान स्फूर्ती घेतले उपरांत आमचें जिवीत गोवायकेचें जावंक हे वेळार काय आमची मागणी जेजूच्याच हातान घालून आम्हा सुमेस्तां खातीर मागुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी माद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्ल्या मुण्यारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितान देवाक वयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुण्याराचो यास आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळे आयकून घे. दोर एक क्रिस्ती बावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनार. फादर पिटर जर्मनांतल्यान गोंया येवन जेजूचो गोवाय जालो. तर सगल्या वेळार आनी सगळे सुवातेर सोम्यार आनी सोम्या भायर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावं आनी देवाक आमच्या जिवितान घोराब्यान आनी समुदायान फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळे आयकून घे. जायते एसपीडी पाद्री भोव करून फादर पिटरान शिकयलेले लौकीक भावा भयणां सांगाती जेजूक परगटूंक मिशनार कशीं वावरतात. तर कोश्टी आनी आगोड परिस्थितींत लेगीत जेजूक सदांच विश्वासी रावंक आनी आपणाक फावो जाल्ल्या भावार्थाच्या देण्यांक नीज गोवायकी दिवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळे आयकून घे. फाटल्या 9 म्हयन्यांनी कोरोना पिडेक लागून संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेन कश्टता आनी जायतो लोक मेला. हे पिडेक बेगीनूच वाशीन मेळूंक निगा घेतल्यांक गोठाय कश्टतल्यांक पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळे आयकून घे. सुर्गींच्या बापा ह्या मागण्यांतल्यान आमचे काळजाचे उमाळे तुज्या हातांत आमी घातल्यान तूं आमचे सगळी उदार म्हण आमकां धावी. तुज्या उदारपणान ह्या आमच्या मागण्याची तुजी दोळ दिश्ट घाल. तुज्या बोळान आमकां भर आनी तुजे नीज गोवाय जावंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आतेचे मागार करू शोभताय
O 머리 방아람제 암지진 부두나타 제수제 지비사제 노야바가 복기보라 이걸로야 지비다제 두가보다 암체보다 두가보다 암체보다 마티체 방가구루 쇼타이 누에 가수드라 마티두람 체지네 방가굴 고비드라냐 도야바가 복기보나 기콜로냐 지비다체 두카보다 암체보다 두카보다 암체보다 मोच्या भयणी भवनू तुमचे आनी मोचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात बलिदान आपल्या मनाकारी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र शुभेच्छा मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पित हांव तुजे अगणित पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हण सगळ्या प्रभाद्यांनी परगटली उतरावरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो जो अमानताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संदसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळू आमी सगळीं गीतां गावून वाखाणीची देखून आतां दिवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सुर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता बापा
कोरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनू वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी कयात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर तुमची. तेच परी जेवण सदूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यांनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत ते बारावतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco good por good to you. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादलिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या चाकरा फादर पिटराची काकलूत कर. आमी मागता फादर कायतान दा कोस्ता सोडल्यार 4 म्हयने बदतात. तांकां तुवें आपोवन व्हेलें. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ते मेले तशेंच ताचे बराबर ते पुनरुज्जीवन जावं. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समजतांक तुजे परजरीत मुखार मावण पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता अंकवार मरी देवाची मेसिंग दी भाग्यून दौडूत आनी सर तुका मानल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगत आज मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीं त्याची सुसंगत त्याची सुदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनाने भयभूत तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणांनो, जेजूक आमी गोबाय दितले जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितांत पयली सुवातेर आमी अनुभवूंक जाय. अनुभवले उपरांत जिविताचे कोरनेन आनी उतरान ताचे गोवाय आमी जातले. नीज गोवाय आमी जावंक जेजूचोच आदार मागून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या
तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मोक्षी दाव, तशी आमची पाप कमगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून येवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. बापाच्या संबंधान जीवन बापाक गोवाय दिल्लो तोच देवाचो पूज्य सोपळे आसा. आमी ताचे गोवाय जातले जाल्यार आपल्या संबंधान जिवंक आनी वाडूंक तो आमकां आपयता आनी गोठायन दवरता. बाबार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Tace portace bon. Somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù. Matsuriato sagati. Tace portace bon. Somi Gesù, somi Gesù. Somi Gesù. Charisti san soroso, voi bagulo, che zogero huso mani. Apollo, Matsuriato sagati, tace portace bon. Somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù. Matsuriato sagati, tace portace bon. Somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù. Manano sopollo, sorriso
ताचे जेवण ताचेवण सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू पाचुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचेवण सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू कोण म्हणले बापा या तुझ्या दिवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आणि जेजूच्या जल्माची पुर्वीक आमी उर्बेन तयार जाऊ या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मातशी बसूया. मोगाळ फादर्स आनीक म्हज्या बाबा भयणालो आयच्या दिसा जल्मल्ल्या फादर पिटर हाचो आयज आमी उगडास केला. आपल्या खातीर ताणें कांयच करूंक ना पूण आयज ताचे खातीर आनी ताच्या उजवाडाक उगडासाक कितेंय तरी करूंक आयज आमकां सोयीक मेळटलो. आयज हे मीस दिनवासनेचे वाकाणणेचे आमी देवाक भेटयले. आयज हे दिनवासनेचे बेस भेटोवंक फादर लुसियो डायस एपिस्कोपल विकर आयलो. ताणें ही भेट आमकां केली, देवाक भेटयली. हांवें उलो मारलो तेन्ना रोखडेंच ताणें वय म्हटलें देव बरें करूं फादर लुसियो. तशेंच फादर एरेमेतो हो जावन आसलो फादर पिटराचो कन्फेसर. ताची कुमसारां तो आयकतालो. पिटराक बरो तो ओडकोता आनी ताचें जिवीत ताणें केरीत भाशेन ताच्या जिवितांतले गूण आमच्या मुखार घाल्यात देखून आनीक हें प्रवचन करून आमकां ताच्या जिविताची सजमणी दिली देखून फादर एरेमेतो तुका आमी दिनवासता. आमचो मोगाचो पाद्रीगार फादर कोसेसांव केन्नाच आमकां कांयच ना म्हणना, सदांच आदार दिवंक तो तयार. केन्नाय ताच्या दारार मारीत जाल्यार तो ओय म्हणटा. आनी तुमकां फादर आमी केरीत भाशेन दिनवासता. तशेंच तुज्या कुरान फादर पेद्रू आनी फादर हेस्टन आमकां केरीत भाशेन इगोर्जेन वचत जाल्यार तेंको तांचो सदांच मेळटा देखून तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा सगळे आमचे यादनिकांक आमी कोणाकूच आपोवंक ना ह्या दिसाक, कित्याक कोवीड जाल्लें आसा. तरूय आसतना हे आमचे यादनीक आयले देखून फादर डेरिक, फादर फेलिक्स आनी फादर पेद्रो फ्रॉम आरुपे सेंटर, फादर फेलिक्स ओलिवेरो आनीक फादर एलेक्स बेलगांवतान आयला. तसोच फादर एशली फेर्नांदीस ओडिसा काम करता. दोग आमचे पाद्री फादर जॉन मास्कारेनस आनीक फादर क्लेमेंट मिरांदा हे आमचे फिरगोज मिरांदा दीस मार्सेला होली फॅमिली फिरगोज आसा थंय काम करतात. सगळे आमचे यादनिकांक ही मेसाची भेटयली देखून देवाक तुमचे पासत आमी आर्गां दिता. आमकां जायत्यांनी बरे देखणारांनी आदार केल्लो आसा. कोणाचीच हांव नांवां काडिना. तांची नांवां आमी विजन ह्या मॅगझिनाचेर घातल्यान तांकां काळजांतान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी फादर पेद्रूच्या मागण्यांनी फादर पिटराच्या मागण्यांनी तुमच्या गोराब्यांनी आनी तुमचे सगळें सूख आनी सवस्काय आसूंक मागता. ऑलवीन आनी आमकां सावंड सिस्टम अरेंज केला. जॉनी पेरेरा ताणें व्हिडिओ रेकॉर्डिंग आनी फोटोग्राफी केल्या. विलियम बारेटो आनी हे पोस्टर्स केल्यात. पोस्टर तुमकां दिसती पडटलो उक्तावणी केल्या आनी दुसरे पोस्टर आमी घालतले ते ताणें तयार केल्यात. तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. जॉर्ज कोएलो हाणें आमकां स्नॅक्स दिल्या. आमच्या काळजाचे दिनवास सगल्या आमच्या बेनिफॅक्टरांक सगल्या आमच्या शेजाऱ्यांक सदांच तुमचो तेंको आमी पळयला. आनी देखून सगल्यांक तुमकां आमच्या संस्थेच्या नांवान सगळे फादरांक आसात आमच्या भुरग्यांच्या नांवान तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी जाणां भायल्या लोकांक आपोवंक ना. सगलो चडसो लोक रायतसो आसा कित्याक कोविडाक लागून. पूण तरी आसतना जायतो लोक फादर पिटराक हो रेस्पेद मान दिवंक तुमी आयली देखून तुमकां हांव दिनवासता. सोवेर
फेब्रुवाराचे फादर कायतानाक 6 म्हयने बसतात सोंपल्यार ताच्या ओतम्याक आमी बीस भेटयतले हांव सांजच्या शाळा वरांचेर आमी कडयतले हांव सगळ्यां लागीं मागता मीस जातोच निमाणें गीत सोंपतकच थंयच बसचें रोखडोच तुमकां हांव दुसरी कार्यावळ कितें आसा ती सांगतलो मांडावळ सांगतलो सो आतां निमणो आशिर्वाद जातलो ते उपरांत गीत आनी मागीर गीत जातच थंयच तुमी बसचें खंयच्यान वेचें तें हांव मागीर कितें करचें तें हांव मागीर तुमकां सांगतलो सगळ्यांक तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा विनवया सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सोर पुद्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेतल्या उपरांत आमचो बाबार्थ आमी पिरायला ह्याच बाबार्थान उतरान आनी कुर्णीन जेजू गोवाय दिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा देवाचे मोठ उपकार मिशनरी कसो आमच्या गोंयांत तूं पावलो सिग्नार बांदूंक तुवें रायचो गांव वेचून काडलो भुरग्यां काडून तुवें आपलें सोपन पुरें केलें तुज्या वावराक मान व्हडलो म्हयनो सेप्टेंबराचो 1964 ह्या वर्साचो वावर कोरी उमेदीन एक व्हड घेवन गोंयच्या लोकांचो उखलून धरलो पावलो एसपीडीए संस्थेचो सिमनारीक नांव दिलें उगडास घेवन गोंयच्या सायबाचो मागण्यांतल्यान बोडगे घेवन दिसपट्टो वावर करतालो बोराड्या सांगाती तुमी सोड जातालो सगळ्यांक खुशाल दवरून भुरग्याचो सांबाळ करतालो जातले म्हूण भुरगे पाद्री वेतेले देसा देसांनी देवाताय तूं मागतालो सुमार 200 पाद्री
मिशनार कशें वावुरले वेगवेगळे तोरेन तुवें तांकां आकारलेले बापायचो मोग दिवून मागण्यांतल्यान तांकां वाडयले पोलादीक जालो वर तुजो इतले भुरगे जाले पाद्री भुरग्याचो मोग आसलो तसोच मोग झाडां पेडाचो मोनसातीक पोरयान तूं आपले बेगीन घेतालो दुर्बळतायेंची बी तूं सोदांच सारतालो जेवणाचो उदकाचो आनी वस्तूचो इबाड जावं तूं दिनासलो 12 डिसेंबराचेर 1998 ह्या वर्सा जीव ताण सोडलो सोडून गेलो तूं संवसाराक जायत्या लोकांनी गोळयली दुकां त्या दिसा मागून देवा लागीं हांव तो सोर्गीच्या सुखार फुडें कुशालकायेन उडासायज करना तुजो 100 वर्सां भरतात तुज्या जल्मा दिसाचो उंची मोदें दुना उंची वोवार आसा तुजो Father Peter Verhelen सोदांच फुडें व्हरतले व्हर तुजो मोगाचो आतां देवा ताय तूं म्हाका आशिर्वाद पडूं आमचेर आमच्या दोनया देवाचो थँक्यू आमी झाडां दवरल्यान आनीक कॅलेंडर आसात आनीक फादराचें एक पिक्चर सो तेवूय तुमी घेवन वेचे आमचे सेमिनेरियन्स ते घेवन आसतले तुमकां वाट दाखयतल्या सो वी जस्ट प्लांट दीस प्लांट इन नेम ऑफ फादर पीटर एज द इनॉग्रल ऑर द बिगिनींग ऑफ हीज सेंटिनरी इयर हे आख्या ओरोसभर आमी ताचो उगडास करतले आनी ही सुरवात आमी ह्या झाडांतल्यान करता